ताणे आपले दोळे उभारले आणि पयस अब्राहमाक आणि ताचे कुशीनच बसून असलेल्या लाजराक ताणे देखलो. हे उतर आज सुवार्तेचो सार. हे उतर हाच्या आदी एका विंगड स्वरूपार आयला. ते अशें आसा, ह्या ग्रेस्त मनशाच्या घरा बागलार लाजर नावाचो रुवानी बरलेलो एकलो भिकार येवन पडतालो. जेजूच्या वापारींतल्या ह्या दोन वाक्यामध्ये जायतें ताळ पडचें आसा. ग्रेस्त मनशान आपले दोळे उबारताना आणि अब्राहमा संगी बसुल्ल्या लाजराक ग्रेस्त मनशान देखताना भोव तडव जाल्लो. लाजर भोव पयस जाल्लो, पूण एका काळार तो भोव लागीं आसलेलो. तेन्ना ताणें दोळे उबारूंक नात, ताणें लाजराक देखलोय ना. दुबळ्या भिकाऱ्याची परिस्थिती समजूंच्याक ताणें उज्याच्या आट्यांत वळवळचें पडलें. कंदक कोंडलेलें अब्राहमान न्हय, तें कोंडलें थंयसर न्हय, तें कोंडलेलें हांगासर. तें कोंडलेलें अब्राहमान न्हय, बगार त्या ग्रेस्त मनशानच. विपर्यास म्हळ्यार ताका दुबळो पिडेस्त गरजेवंत लाजर दिसूंकूच ना. ग्रेस्ताची ग्रेस्तकायेची हांगासर दुर्सोनी ना. ताच्या कुरडेपणाची काणी वा कंदक रचल्ल्याची काणी आसा. बारीस परिणामकारी रितीन सुवार्तेंत दुबळो गरजेवंत पिडेस्त भिकारी, भुकेल्लो ताणेल्लो वळवळसो पडलोलो लाजर हांगासर ग्रेस्ताक दिसनासलें वा ताणें पळयनासलें वा ताका ताणें पावनासलें दाखोवन दिलां. लाजरा तसल्यान थंय दिश्ट उबारन हांगासर तांचे कश्ट हळू करूंक लिसांव मेळ्ळा.